एक्चुअली कितें आसलें, हो आमचो जो रस्तो आसा हो वन वे आसा हे सायडीन, पण आमचे गुगल लोकेशन जे आसा तेचेर दाखयतना हो रस्तो दाखयता, तो पयलींचो जो रस्तो आसा तो कोणाक दाखयना. सो बरेचशे टुरिस्ट गाडी जे आसात नाजाल्यार भायले जे गाडी आसात ते डिरेक्टली भितर सरतात हांगसरल्यान. ताका लागून फुडें वचून खंय तरी एक्सिडंट जायत नाजाल्यार आमच्याच भावा भयणींका खंय तरी फुडें वचून एक्सिडंट जावन त्रास जावचे परीस पयलींच म्हणलें कितें तरी प्रिकॉशन घेतलेलें बरें. सो बरेच म्हयने म्हाज्या मनान आसले की हांगा कितें तरी इन्स्टॉल करचें. सो ताका लागून हांवें हांगा ब्लिंकींग लायट जी ट्रॅफिक लायट आसता ती हांवें इन्स्टॉल केला, जेणे करून प्रिकॉशन वायज फुडें कोणाक त्रास जावंक पावना. तसे टुरिस्ट असे सांगले आसतना सुद्दां तेंचो लक्ष नासलो आनी तो बोर्ड आयलो तो कळनासलो आनी ते म्हणटा आमकां मॅपार दाखयता, आमी मागीर तांकां घोणान धाडटले. तर हो नो एंट्रीचो बोर्ड आनी ब्लिंकींग लायट घातल्या त्या बद्दल खूब तेंचे अभिनंदनय करता, डॉक्टर ॲडव्होकेट आजगावकरांचे आनी त्यांचे आभारय मानता, कारण तांकां लागून बरेंच काम जालां आनी आतां तरी कोण तरी तेजेर बोर्डाचें लक्ष दिवन तरी फाटीं परतलो अशें दिसता. 20 वर्सां जी घटना म्हणजे नो एंट्री अशी जी आमी आर्डत रावो किंवा पब्लिकांक सांगो, पब्लीक थोडे आमच्या रागार बघत आनी सांगा नो एंट्री खंय आहा, काय आहा तुमचे प्रूफ काय आहा, अशें हेका लागून आमी म्हणून नो एंट्री आमकां गुगलार दाखयता, म्हणून आमकां ती खाली मान घालून वगीर रावचें पडा. पण हेचेर गव्हर्मेंटानय लक्ष दिता. ट्राफिकांक आमी कितके वेळा सांगले, ट्राफीक येवन सर्वे केलो कितलींशीं वर्सां, पण आनी हाडून बेश्टा एक थंय स्टँड कसो उबो केल्लो. पण जा आज काम आजगावकरान केला तर खरंच म्हणजे असं बाकीचं म्हणजे सगळ्यांक समाधानी आहा.